कित्याक वेताय धांवोन तुज्या मोगान पळय वयता हांव भावोन मोगान जायते बाये घडटा केन्नाय आसता केन्नाय रडटा पूण तें तुवें हांवें सजमोचें पडटा मोगाचो मोचें सूख मोडटा मोगाचो रूख गोपान आसतो तूं लागना म्हाका भूक आजो मोग केलोलो पोरून धांवता कशें आका धरून दर्या लोटोन वयता मोगाचें तारू फोटोन फोटोन काडील सुटोन आत दाखोवन चल्ले